प्रतिष्ठापना ही सांगेच्या महालान भितर आमच्या नगरपालिकेच्या उद्यानान भितर जाता। हांव ह्या निमित्तान ह्या समितीचे खूप खूप मनकादांतल्यान अभिनंदन करता, तांकां शुभेच्छा दिता आनी संपूर्ण सांगेचे जनतेक जांची आस्था आशिल्ली, जांचे प्रेम आशिल्ले, जांची मागणी आशिल्ली आनी कित्येक वर्षांची ही मागणी आज फळाक येता आनी एक बरो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो हांगा उबो रावता, आमच्या आराध्य दैवताची स्थापना हांगा जाता। म्हणून परत एक फावटी सगळ्यांक शुभेच्छा। फाल्यां कार्यक्रम हो असो आसतलो की सकाळी 10 वरांचेर ह्या मुर्तीचे म्हणजे रितसर आनीक आमच्या पुरोहितांच्या हस्ते हाका विधिपूर्वक छत्रपती शिवाजी महाराजांची ह्या मुर्तीची स्थापना जातली। ताचेर जलाभिषेक, दुधाभिषेक आणि बाकीच्यो सगळ्यो ज्यो आमच्यो वैदिक सनातन धर्मान ज्यो विधी आसात त्यो पार पडटले आणि त्याच्या नंतर एक 2 तासांच्या पथकान भितर तीर्थप्रसाद जावं बाकीच्यो सगळ्यो विधी जातले। एक भव्य दिव्य अशी मिरवणूक सांग्या नगरपालिका क्षेत्रांत भितर जातली। म्हजी मागणी आसा, आमचे सगळे शिवप्रेमी आसात, शिवसैनिक आसात, जांचे आस्था आतापर्यंत ह्या मुर्ती कडेन आशिल्ली, तांणी सगळ्यांनी न चुकता फाल्यां ह्या विधीक आनीक ह्या मूर्ती प्रतिष्ठापन सोहळ्याक आवर्जून उपस्थित रावचे। शक्य आसा जर जाय जाल्यार आपले वाहनय घेवन येवचे आनीक हे वाहन आमच्या उद्यानाच्या शेजारील आमचे जे बस स्टँड आसा त्या बस स्टँडाचेर पार्क करून ह्या उद्याना भितर जमचे आणि ताच्या नंतर मोठे शिस्तीन मिरवणुकी भितरही सामील जावचे। हांव परत एक फावटी ह्या समितीचे अध्यक्ष आमचे श्री संगमेश्वर नाईक, तशेंच आमचे सत्यवान नाईक आनी सुप्रज तारी आनी आमचे संजय रायकर, तशेंच निखिल नाईक तारी हांचे सगळ्यांचे खूप अभिनंदन करता की ह्या दिसांनी तांणी ही जी अवेअरनेस केली, जागृती केली, तुमच्या गांवां भितर मिटिंगो केल्यो आणि उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद ह्या सोहळ्याक मेळोवन दिलो। म्हणून खूप खूप मनकादांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। देव बरें करूं म्हणटा आमचे चर्चीचे, जरी ही मूर्ती प्रतिष्ठापना जाता आसतना चर्चेच्या समोर जाता आसतनाय तांणी सहकार्य केले की दोन्ही धर्मा मदीं तेड जावचे ना, सलोखा जाती सलोखा निर्माण जावचो हाचे खातीर फादर रोमियो डिसिल्वा आणि तांच्या फाब्रिका कमिटी आमचे बरोबर उबी रावली। आमचे सगळे सांगेचे काउन्सिलर एकमतान हांगा उबे रावले। म्हणून ह्या सगळ्या जनतेचे सगळे जे आमचे स्टेक होल्डर्स आसात तांचे खूप खूप मनकादांतल्यान हांव अभिनंदन करता की सांग्या भितर आमचो जातीय सलोखा धर्मा मदीं आमचे एक एकरूपता हे सगळें घडोवन हाडपा खातीर सांग्यांनी फुडाकार घेतला आसा आनी संपूर्ण गोंयान भितर एक अशें एक नवे आमी म्हणटा की आदर्श घालून दिल्ले आसा की सर्वधर्म समभाव सलोख्यान आनीक आमच्या शांतिकायेन कशें वावुरतले हें एक एग्जाम्पल सांग्या वयल्यान पळोवपाक मेळटा। फाल्यांच्या उत्सवाक म्हज्या सगळ्या सांगेवासियांनी तशेंच कुडचडे केपें आनी संपूर्ण गोमंतकांतल्या शिवप्रेमींनी सकाळी 10 वाजता हांगा आवर्जून उपस्थित रावचे ही नमळायेची विनंती। जो विषय आमी पयलीं पासून सांग्या म्हाला भितर शिवाजी महाराजांचो पुतळो हें स्मारक एक उबी करपाचें आमचें स्वप्न आशिल्लें आनी आज हें स्वप्न सगळ्यांच्या सगळे जातींच्या आदाराचेर म्हणल्यार हिंदू जावं क्रिश्चन जावं मुस्लीम जावं हांच्या सगळ्यांच्या सहमतीन आज शिवाजी महाराजांचो पुतळो ह्या सांगे भागात लागता। ताचे चडांत चड श्रेय आमचे सांगेचे आमदार बाब सुभाष फळदेसाय हांकां वता की तांच्यांनी मध्यस्थी करून आनी सगळे काउन्सिलरांनी तांकां सपोर्ट, तशेंच आमची समिती आनी तशीच चर्च समिती हांच्यांनी सगळ्यांचो सपोर्टान आज व्हड्या उमेदीन आनी व्हड्या उत्सवान फाल्यां शिवाजी महाराजांचो पुतळो स्मारक सांगे म्युनिसिपालिटी भागात उद्यानात हांगा फाल्यां छत्रपती शिवाजी महाराजांची जयंती तिथीच्या अनुसार आणि त्या जयंतीच्या निमतान आम्ही समितीन सगळ्या सांग्यावयल्या शिवभक्तांक शिवप्रेमीक घेवन एक भव्य दिव्य पुतळो शिवाजी महाराजांचो पुतळो उबो करपाचो एक संकल्प केला। त्या दृश्टीन मोठी तयारी सबंद तालुकाभर केल्ली बी आसा। हजारो लोक फाल्यां हांगा येतले बीन त्या दृश्टींतल्यान आयची पत्रकार परिशद आसा आनी ह्या समितीच्या वतीन ज्यो ज्यो गजाल्यो आमी ठरयल्या केल्या त्यो ह्या तुमच्या मुखार विशय प्रत्येक जाणाच्या हेतूंतल्यान येतलेच। तर सर्वप्रथम हांव सगळ्यांचें स्वागत करता। आयची जी प्रेस आसा ती तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचे आपोवणे आसा फाल्यांच्या उत्सवा निमित्त, कारण की फाल्यां जी भव्य मुर्ती थंय स्थापना जातली शिवाजी महाराजांची, तो एक मोठो उत्सवच कसो जातलो। त्या उत्सवाक
आमी सगळे तुमी सगळे शामील आसतले अशी हांव आशा बाळगेतां, कारण की कमिटी आमगेली जेन्ना वावराक लागली तेन्ना आमकां खूब प्रयत्न करपाक पडले, खूब मातशी चळवळ जाली, पूण आमदारान आमच्या सगळ्यांक एकजुटान एक मतान सर्व धर्म समभाव अशें एकत्र करून एक निर्णयाचेर ठाम निर्णयाचेर ही आज आमकां मुर्ती स्थापना करपाचो दीस आयिल्लो आसा. सगळ्यांक कॉमन विचार मांडून सगळ्यांचें डिस्कशन करून ताजेर एक डिसिजन घेवन फाल्यां आमी मोठ्या उत्सवान आमची सांग्यार उद्यानाक म्युन्सिपालिटीच्या उद्यानाक एक भव्य अशें मुर्ती स्थापना करता शिव महाराजाची. त्या महाराजाच्या शिव मुर्तेक उपस्थित आसतले अशें हांव तुमची सगळ्यांची अपेक्षा बाळगेतां. आनी फाल्यां सुमारे धांक असो उत्सव सुरू जातलो आनी त्या उत्सवाक पदकाचो शामील आसतले, पदक आसतले, ढोल ताशे आसतले. खूब जल्लोशान अशें आमी ती साजरे करपाक पळयतात आनी ह्या जल्लोशाक ह्या उमेदीच्या भाराक तुमी सगळ्यांनी शामील रावचे आनी आमची उर्बा तुमी वाडोवची. सगळे समेस्त सांगेकाराक समेस्त गोंयकारांक हांव उलो मारतां की सांग्यार शिव महाराजाची मुर्ती शिवाजी महाराजाची मुर्ती नाशिल्ली आनी ती आज मुर्ती कितली वर्सांनी हांगा सांग्यार स्थापीत जाता मुर्ती. म्हणून हांव सगळे समेस्त सांगेकारांक जाती भात भेद बी कांय धरना आसतना ह्या उत्सवाक तुमी हांगा उपस्थित रावचे आनी आमचो उत्सव वाडोवचो आनी सांग्याचेर बरे उदरगतीक लागून आमी सगळ्यांनी एकजुटान एक मतान आमदारा बरोबर रावचे आनी मुखाल्ली जी सांग्याची उदरगत आसा ती आमी घडोवन हाडची.